Women from Saleli Satri have complained about the illegal bars and liquor sale operating in their village. They have submitted a memorandum to the deputy collector over this illegal sale of liquor. Here's more. On Monday, more than 15 women came out and submitted a memorandum signed by at least 150 locals from the area alleging that there was illegal bars operating in the area. They want this to be stopped immediately. Listen in to their grievances. आमच्या गावात इनलीगली सोरा विकता त्याच्या खातीर आमच्या गांवच्यांनी सगळ्या नेबर बायलां येयली तांकां त्रास जालो खुबूच म्हणून आमी एक्सायज डिपार्टमेंटाक डेप्युटी कलेक्टर एक्सायज कमिशन पणजे वाळपय पुलीस स्टेशन आनी लास्ट आमी तो पंचायतीन वयतले की हांव आमचो सोरो बंद करा गांवचो पण नाका तो तुमी आतां तें मेमोरेंडम दिला पळय तेजे कितल्या लोकांचे सायनी आसा एकशे एकतीस एकशे एकतीस लोकांचे सायनी आसा हय म्हणजे घरा एक एक सायन घेतली हा घरा प्रत्येक बायलांनी मारल्या एक एक सायन आमकां खंय कोणाच्या हाजेरीत गेल्ले हाडलेले खावंक घरान सूख ना घरान मस्ती पडटा पिवन येता उपाशी न्हिदता आनी घोड जाता आमी हांवें सुद्दां म्हाज्या घोवाक तिनदां भितून जिकून घेतला म्हाका कोणाचोच आदार ना आवय ना बापूय ना भाव ना तीग जाण पदराक म्हजे ते भुरगे आसा ते भुरग्यांनी आमी घरान कितें हाडलेले शिजोवन ते खावंक जाल्यार आमी कशें जगपाचें सांग तूं घरान तरी कसून हांगा हाजेरीन हाडलेले पेज खावंक जरी हे जाय सूख जाय न्हू घर आनी घर जाय न्हू जाल्यार घर कित्याक जाय आमकां खावंक तो सुकान पेज मेळना जाल्यार आनी म्हणून आमकां गांवान असो सोरोच नाका हांव तुमचे कडेन इतके आभार मागता आनी तुमचे चेडवण करता म्हाका जाता तितके बेगीन हे सोरो हे नाका आमकां गांव तुमचे सोरो बेकायदेशीर विकता This is Mahesh Kovikar for Goa 365 from Sattari.